सदुवाते सांगाता मेळटात थैसर आसा हांव तांचे मोदेगार थैसर दोवाते सांगाता मेळटात थैसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी मुर्ती करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी मुर्ती करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जिवंत जेजू ते जिवीत जोडून जेजू शेल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान मेल्लो मनीस आमकां धैर्य दिवंक शकता गे मेल्लो मनीस आमकां सांगात दिवंक शकता गे मेल्लो मनीस आमकां वाट दाखोवंक शकता गे पूण जीव आसली तरी मेल्ल्यांक कित्याक तुमचो सांगात ह्या मेल्ल्यांक कित्याक तुमकां आदार दिवंक तुमी आपयतात जिवंत आसल्याक आपयानी तुमकां सांगात दिवंक तुमकां वाट दाखोवंक तुमकां धैर्य दिवंक आनी जिवंत जाला कोण एकलोच कोण ताजे बागा दुसरो कोणूच तुका सांगात दिवंक शकना धैर्य दिवंक शकना या वाट दाखोवंक शकना त्या जिवंत जेजूक वळखल्ले आमी भागी त्या जिवंत जेजूच्या एकवटांत आसलेले आमी भागी देखून आणखी चड आनी चड आमचो भावार्थ त्या जिवंत जेजू थंय घट करया आनी जर तर 7 जण आसोनी आमी जिवंत जेजूक आमच्या जिणेचो सांगाती हे आमकां धैर्य दिवंक सांगाती हे आमकां वाट दाखोवंक सांगाती म्हूण स्विकार करच्या बदलाक ह्या संवसारांतल्या मनशांक ह्या मोरोन माती जाल्ल्यांक आमी आमच्या आदाराक आपयलां तर जेजू लागचें बक्षाने मागया एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विसारूंक सांगता मनाची चूक तोंडात विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांचो फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्पद्वदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुक्षून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो आमेन सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र
पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता ते तुवें आमकां जिवीत जोड दिलाय. त्या जिवंत जेजू सवे आमी जिवीत जोडून धैर्य आपणावन तुज्या त्या सताक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 5 वळ 12-16. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 5 वळ 12-16. कुणा आनी आसार्या आनी धर्मदूतांनी लोकांमध्ये जायत्यो कुणा आनी आसर्यां केली. भावार्थी सगळी एक मेळ जावन साल्मांच्या मंटपान सांगाता मेळटली. लोक तांकां भोव चड मानतालो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणीय धैर्य घेनातलो. पूण सोम्याचेर सतमंतल्या दादल्या स्त्रियांचो संख्यो इतल्यो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक वावोवन हाडटालो. आनी पेद्रो तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपणी तांच्या मदल्या तोड्यांचेर पडूं म्हणून काटल्यांचेर आनी हांतुरणांचेर तांकां दवरतलो. जेरुसलेमा बोवारींच्या शहरांचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी देवसाराचे उपाद्र भोगतल्यांक घेवन हरिहरींनी समो जातालो आनी सक्कडी बरी जातली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सृष्टी हरम बतावनो आसलेल्या बापा हरम अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभतान असलेल्या बापा आरंभ अंत नकलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळा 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 तुका. जुवांव केल्ले उगडापण क्रिस्ताचे दर्शन. हांव जुवांव तुमचो भाऊ जेजू क्रिस्त सवे तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेन आनी सोसणेकायेन तुमचो सहभागेले. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली. देखून पात्मोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. सोमयाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजिल्ले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकालो. तो म्हणालो, तुका दिसता तें एका पुस्तकान बरय आनी तें 7 पवित्र सभांक म्हणजे एफेजाक, स्मिर्नाक, पेर्गमाक, तियातिराक, सार्दिसाक, फिलाडेल्फियाक आनी लावोदिसेयाक धाड दी. कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव फाटीं घुवलो. तेन्ना म्हाका बंगाराच्यो 7 दिवटोन्यो दिसल्यो. त्या दिवटोन्या मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयांगोळ दोगलो न्हेसलेलो आनी ताच्या हर्द्या बोवारी बंगाराचो पाटो बांदिल्लो. ताच्या माथ्याचे केस धवे लोवेंबरी आनी हिमांबरी धवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परजळटले. ताचे पांय फुटाक घालून काडलेले पितुळे बरी तळतळतले आनी तसो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी घसतलो. आपल्या उजव्या हातान ताणें 7 नेकेत्रां धरलीं.
ताच्या तोंडांतल्यान पजलेली 2 दारीची एक तलवार भायर सरतेली आनी ताचे मुखामोळ दनपाराच्या सुर्या बरी परजळटले. ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां ताळा पडलो. तवळ ताणें आपलो उजो हात म्हजेर दवरून म्हळें, भिये नाका, हांव आरंभ आनी अंत, हांव सुतो जिवंत. एका काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय. संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो तो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रत्या. सौम्या तो सात सर्गी बापा सो आयलोय दाखोवन तो मोगता सो. सौम्या तो सात जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान भरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रत्या. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआं शुभ वर्तमान अवसर 20 वळ 19 तावन 31 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 31. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडटा. त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या भियान शिस धारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तवळ जेजू तांचे मोदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतस शिस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पदकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं. जांचीं पदकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नातलोलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांच्या सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही. पळय नासतना सत मानतात ते कितले भागी. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखल्लीं असर्यां आनीक जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयल्लेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानचे जाय. अशें सत मानून ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडी जाय. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुमी सत मानदी जाय आनी जिवीत जोडी जाय. जेजूक देवाचो पूत म्हणून, तो क्रिस्त म्हणून ताका एकल्याक मागला
अभिषिक्त केला तोच तुझं म्हजो सोमी आणि देव म्हणून सत मानून ताच्या पांया इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान थोड्या दिसां पयलें एक पिक्चर मॅसेज कोणागे म्हाका धाडिल्ली आनी त्या पिक्चर मॅसेजींत एक रूख आसा रुखाच्या कुशींत एक तळें आसा आनी रुखाच्या भोंवतणी इल्लेशें रान आसा आनी एकलो रुखार अर्द्या रुखार सोडोन आसा देवल्यार इशिल्यान सिंह आसा धरणीर तळ्यांत उडल्यार थंय सिसर आसा क्रोकोडायल मोसाळे वयर चडल्या ताच्या माथ्या वयरूच एक सोरोप आसा कितें करचें म्हूण कळना सवाल आसा ह्या परिस्थितींत कितें करीत एक सवाल आसा ह्या परिस्थितींत कितें करीत रुखार अर्द्या रुखार सोडोन आसा मनीस सकला येणे पळयतना धरणीर तणाच्या मदें सिंह आसा इशिल्या कुशीन तळ्यांत सिसर ह्या क्रोकोडायल आसा वयर पळयता तर सोरोप आसा ह्या परिस्थितींत कितें करीत म्हूण सवाल केला देखून एकल्यान कशें तुमी पळयतात न्ही सकला जाप दिल्या BJPक सर्वा जाय तुमची जाप कितें म्हजी तुजी आमची जाप कितें ओलो मार आयकता हांव लागींस तोलो हांव मुखास तोलो हांव कर तोलो हांव ओलो मार आयकता हांव लागींसर वेंग तोलो हांव मुखासर ये तोलो हांव उक्तें कर तोलो हांव म्हणटा कोण बागी पळय असल्यो परिस्थित्यो जायत्यो जायत्यांक घेतात वय म्हूण तुका आनी म्हाका आमकां असल्यो परिस्थिती आयल्यार इशिल्यान सिसर आसूं दी तिसऱ्यान सिंह आसूं दी वयर सोरोप आसूं दी या तुज्या भोंवतणी दुस्मान आसूं दी आमच्या सांगता कोण आसा आमचे भितर कोण आसा बायल्याक पळोवन आमी भियेचे की आमचे भितर आसलेल्याक पळोवन तांणी भियेचे हो घोट सतमाना भाव भयणी भायर आसल्या सिंहाक भायर आसल्या सर्पाक भायर आसल्या सिसरेक पळोवन आमी भियोवचे न्ही पूण आमचे भितर आसलेल्या जेजूक पळोवन तांणी भियेचे आनी धांवाचे उरल्यार भीक मागून खाता म्हणून देखून हांवें तुमकां सांगलां बेंबरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान आनी कोणें हें सत मानून घेवं ना कोणाक हें सत कळीत जावंक ना ती आज ह्या शिसां बरी भितरल्या कुडांत बसून खीळ घालून भियान खांपोवन जियेतात जोनच्या वंजलांत आवसवर 20 वळ 19 तावन ऐका जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 तावन कितें जाता जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा त्या आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान जुदेवांचें भें तुमकां कोणाचें भें शिसांक आसलें भें जुदेवांचें तुका आनी म्हाका आमकां आसा भें कोणाचें विचारा तुमकां विचारा फादर जेरीचें व्हडलो जुदेव दिसता आसा भें पळय न्ही शीस भियान ते जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले हांगा आमी दारां दांपल्यान म्हळ्यार भितर लावस भायर वचों नाका म्हणून बियान आमी भितर आसांक हांगा हांगा दारां दांपल्यांत जनेलां दांपल्यांत कित्याक आमची थंडाय तांकां मेळची नाका आनी तांची गरमी आमकां येवची नाका पळय मू आमी थंडायत आसां ते पळय मू आमी खंय शांत वातावरणांत ते पळय सैरभर जावन आसा वय मू ते आमकां नाका हें आमकां जाय हें तांकां नाका हें आमकां जाय वय मू
धारांक घालून दारांत आपोवन भितर एकठांय जावन आसले. एकलो ना सकळ सांगत आसा जाल्यार भिरांत. ल्हान आसतना तुमी केदाळे पळयलाय दैराक तुमी कितें व्हरतल्यात दैराक कोणी मेळना जाल्यार सुन्याक व्हरताल्यात न्ही वय की न्ही ये रे पेट्या म्हणून पेट्याक आपण व्हरनातले सुन्याक दैर दिवंक ना. आनी तुमी खंय भायर काळोखांत वसाचे जाल्यार दैराक कितें व्हरतल्यात बोडी व्हरतल्यात. कितें व्हरतल्यात दांडो व्हरतल्यात वय मू. आनी तूं अणी काळोखांतल्यान चलतना दैराक टॉर्च व्हरतल्यात. बाबा आतां भायर येता सगळें येता. धैर दितलें कोलें टॉर्च, धैर दितलो कोण दांडो, धैर दितलो कोण सुने माजार, धैर दितलो कोणी ना ल्हान भुरग्याक ये रे म्हज्या सांगात नापून व्हरतले. पळया आमी कितून चुकोवन पडुल्ल्या. सकड आसात भाव भयणी जाल्यार भियेल्यात. एकलो न्ही शीस सकड सुदैवांच्या बियान शीस दारांत आपोवन भितर एकठांय जावन आसले. शीस एकलो न्ही सकड एकठांय जावन आसले. पूण हांगासर आमी सकड एकठांय जावन आसतना कोणाक इल्ली तरी भिरांत आसाय एकलो आसल्यार भिरांत आसाय. कित्याक धैर्य दितलो धैर्य दितलो. भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात. भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो. पूण ह्या भियेल्या पुक्केल्यांक धैर्य दिता कोण आतां मुखार ऐका. तवळ जेसू तांचे मोदे गांवांत येवन रावलो. इतले जण आसोनी धाटे मोठे दिंडे आनी तुमी जाणात माश्टे धरचे कशे आसतात म्हणून. कारवी मोगोर घटमूट आसतात वय मू. आनी हे जुदेव भितर बशिल्ले खावून आसले कशे आसा तेय तुमी जाणात वय मू. तांकां भियोन आशिल्ल्या हांकां जेन्ना जेजू येता कितें जाता तांचे मोदे गांवांत येवन रावलो. जेन्ना जेजू तांच्या जिवितांत प्रवेश जाता मोदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. शांती येता. जेन्ना तुमच्या थंय शांती ना कुटुंबांत शांती ना जेजू आयल्या वेळार कितें हाडून येता येसू इरुवा मनेयल्ली आनंद आनंद येसू इरुवा मनदल्ली ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ पळयांनी जेजू येताना कितें घेवन येता शांती तुमकां म्हणालो शांती घेवन येता. आनी इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. पळयांनी गी शांती तुमकां म्हणालो जेजू आयलो जाल्यार कांय बदलाव नाका जावंक ना. पूण मागीर तो दाखयता कितें दाखयता ताणें तांकां आपले हात केळयलेले हात दाखयले आनी आपले कडवळ आनी दाखयले. बलयेनी उक्तें गेल्लें कडवळ तांकां दाखयले. सोम्याक देखतच आतां तांकां वळख मेळ्ळी. अब्बा हो न्ही थोड्यांक वळख मेळ्ळ्या परंतु तुंगी ते धामुसर वळख मेळटा ना कोण वळख मेळयलेस वा तुमकां वळख मेळो ना जेजूची मेळ्ळे जेजूची वळख मेळ्ळ्या तक्षण शीस कितें जालें सोम्याक देखतस शीत संतोषान भरली. तुमकां संतोष ना आनी की तुमी सोम्याक देखूंक ना दिसता. तुमी संतोष पावस हांवें काल हांगा बायला कितें कंतारा सुरू केल्यार मात्र गी म्हणून ना गी वय मू सोम्या केन्नाय संतोष वय की न्ही. Rejoice in the Lord always and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always and again I say. देखून सांपलान बेश्टें बरोवंक ना. फिलिपिकांना पयल्या पत्रां वचपा 4:4 जिवंत जेजूची तुका खरी वळख आसा जाल्यार त्या जेजू सेवे संतोष पावा सदांच संतोष पावा. परत त्या नांव सांगता संतोष पावा म्हणटा सांपावल फिलिपियन्स चॅप्टर 4:4.
सोम्यातय सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा देखून बाबा मी हांगा आयले वेळार न्ही केदाळे संतोषान वसा पळयतले तुमकां पिशे म्हळ्यार म्हणी वो कितें हांसून येता बा म्हणून हांवें सांगिल्लें न्ही तुमकां त्याच थाळयो पेटा आनी स्मायल दिवनूच वसा वो कोणाक थाळयो पेट्टा म्हणी सारतीत वो कितें आज बार संतोशान आसा म्हणून पळय मू देव चुता कितें म्हणटा सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा सोम्यातय सोम्या सवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा आमकां करपाक केन्ना मेळ्ळ्या वो संतोष ही शांती हें समाधान वो मोग वो मैपास वो एकवट वो बाबार्ती हें सुवार्ता वय कोणा जावन सोम्याक आमी भेटल्ल्या घडये जावन वाडल्या वय सडल्या वय वय उणी जाल्या हरी ते देवाचे उतार आयकता आनी वाडटा सडटा उणी जाता सांगा वाडटा आनी सडटा वय मू आमी आनी कितें दोशी जाता वय की न्ही सोम्याच्या जेवणांत मात्र सोम्याच्या जेवणात आम्ही दादोशी जाता ना कुटुंबाच्या जेवणात आम्ही दादोशी जाता वय मू आज मात्र नेमच्या शुक्रारा सोनवारा वयल्या शुक्रारा सोनवारा 5 दीस हांगा सोम्याच्या जेवणा सोम्या कुटुंबाचें जेवणी आसतलें पळय आनी सोम्याच्या जेवणान जावन संतोष कुटुंबाचें जेवणी आसतलें म्हणटाना सगळ्यांची तोंडां परस चडली सोम्याच्या जेवणा सवय न्ही सोम्या सवय आमचें जेवण आसतलें घराय तुम्ही सोम्या समय जेवतात तर संतोष बरी जावन आसतात भलायकेवन जावन तुम्ही उरतात या तुम्ही तुमचे मोबायल पुसून विंगड बसून जेवता जाल्यार भलायकेंत येनात एकवटांत येनात उजवाडांत येनात मोगांत येनात कुटुंबांत येनात वय मू वय की न्ही देखून आतां हॉटेलांनी पळय स्पेशल प्लेटी हाडल्यात खंय तुम्ही जाणात न्ही स्टिलाच्यो प्लेटी शिताक सांबार आनी तरकारी लोणचें आनी चटणी घालूंक आनी एक बाग आसा घेता तूं मोबायल दवरूंक तसल्यो प्लेटी म्हण घरा हाडी नाकात तुमचे सत्यानास नाका आमकां न्ही बाळेले इद्रू साकू खंयचे वय मू तशें म्हणटा न्हू एकलो पळय इतलो खंजूस मारवाडी गे ल्हानसो मोको आसा घरा कडेन कोलो कातर न्हू बरें करून मेजार बसून जेवच्या बदलाक कोलो कसो आसा तो इंच एक हें दवरलां कालें चेर दवरलां आनी कातर नासतना तो इंच एक कोल्याचेर वाडून जेवता वो तो कोलो बरो धुवन थंयच सोडटा परत्यान जेवंक अशें केल्लें जाल्यार आमचें भारत कितलें बेगीन डेवलप जातालें वय मू पळया हें सगळें आमकां कळटा तो तात्कालीक संतोष क्षणीक तो संतोष एका घडये एका खिना भितर म्हणटात न्ही संतोष पूण हो संतोष सोम्याक देखतस सोम्याक देखतस शी संतोषान भरले वाव देखून एक पाटी पळयलें तितलो संतोष जाला सदांच तुजे सवय आसा म्हणटात कितलो संतोष आयचे न्ही तुमच्या सैऱ्यांक खंय एक पाटी भेटलेल्या वेळार तुमकां संतोष वय मू पूण सदांच सोमी तुमच्या सवय आसा म्हणल्यार तुमचे ते सत तुमी मानून घेता कितलो संतोष आयचे तेन्ना ते संतोष पावतात जेजू वळखातात आनी जेजू तांकां परत्यान कितें म्हणटा परत्यान जेसून तांकां म्हळें शांती तुमकां परत्यान म्हणालो खरी शांती तुमकां हाडून आयला हांव भियान खावजेन तुमी हांगा बसून आसात खरी शांती हाजे पयलें तुमकां सांगलां संवसार तुमकां शांती दिना जो वंजला वर्स 18 आनी वळ 33 जॉन चॅप्टर 18 वर्स 33 जॉन 16:33 जो वंजला वर्स 16 आनी वळ 33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें म्हजे खातीर थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो सांगल्या संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच देखून बाबा मागीर संवसारात चिटकाल्यार संवसारी मनशां सांगता बरसल्यार बसल्यार तुमकां कंत बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां देखून संवसारच्या मनशां सांगता वसोंक रावोंक जे सोदी नाकात ना शांती आसली वगडायतात बदलाक मरये बरी सोम्याच्या पांया तळ बसून ती शांती आपणाया आनी जेन्ना तूं भियान आसा कावजेन आसा सोम्याक उलो मारा तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकतालो वय मू कीर्तन 9 आनी 1 91 वर्स 15 कितें म्हणटा
14:15. Psalm 91 verse 14:15. तो म्हजो मोग करता देखून तुम्ही खरेंच ताजो मोग करता देखून हांव ताका हांव निवारतलो ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून खरेंच जिवंत जेजूचें नांव तूं वळखताय तर हांव ताका राखतलो तो तुका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना पळया त्या दळा जिवंत जेजूक वळखून ताजो तुमी मोग करता जाल्यार तुमी ताका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा घडोलो ह्या भयणीन सिल्वेन सारकें सांगलें, सारकी जाप दिली. कित्याक तुज्या भावाचें रीण आनी फारीक जावं ना. कित्याक तुज्या भयणीच्या पुताक कशें जालें, सारकी जाप दिली. तूं ताजो मोग करताय तर देखून बेश्टें सरना. ह्या दिसांनी परतून आमकां आयको मेळटलें, तूं म्हजो मोग करताय गी वय जेजू, कितलो म्हजो मोग करताय तूं म्हजो मोग करताय गी, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या दितो सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितो विशेव. शेळयांक म्हज्या दितो सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितो विशेव. तूं म्हजो वय जेजू मोग, तूं म्हजो मोग करताय गे, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तर पाळ म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश. ऐकातेल्यांक मेळटा शांती, स्विकार केल्ल्यांक लाभता जिवीत. ऐकातेल्यांक मेळटा शांती, स्विकार केल्ल्यांक लाभता जिवीत. तूं म्हजो मोग करताय गी, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. मोग करतल्या सो तोय मोग करता. मोग करतले ताका उलो मारतना तो आयकता. मातने मोग करतल्यांक तो शांती घेवन येता. देखून जेजूचो मोग करा, शांती तुमची जातली. मातने शांती सांगता. जेजू तांकां म्हणटा शांती तुमकां म्हणून अशें म्हणून ताणें जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो. ताणें तांचे श्वास सोडलो. बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. बापान म्हाका दिल्ली जबाबदारी हांव तुमकां दिता न्ही. आनी एक पिक्चर मॅसेज हांवें पळयली. ल्हानसो भुरगो ल्हान आसतना, आमी पळय ल्हान आसतना एका हातान चड्डी कोल धरून घट्ट धरून इस्कालाक येतालो. म्हाका जबाबदारी दिल्या म्हणलो. कली जबाबदारी चड्डी निकाले निसरोंची चड्डी उखलून धरूंक. ती जबाबदारी न्ही शी सांग. बापान दिल्ली जबाबदारी. जेजू म्हणटा हांव तुमकां दिता. इतले पर्यंत कोणें सुवार्ता प्रगट केली. आतां जेजू कितें म्हणलो, कितें म्हणलो, जशें बापान म्हाका धाडला बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. हांव तुमकां धाडटा. हांगा भितर बसूंक न्ही. साबार जाण मार्काच्या वांजेलांत 16:15 थंय बरयलां. कितें बरयलां ऐका. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा म्हणून बरयलां. सगळ्यांक आयकता बसा म्हणून. सकट बसल्यांत. आतां तुमकां वसा म्हणून ना. खाली बाबा स्टँडीन सांगलें वसा म्हणलें. आतां वसा नाकात. कोण म्हणटा म्हाका आयकलें जेवण वसा खंय. नाजाल्यार उरा जाल्यार मागीर न्ही. घेवन वसा, जेवण न्ही. हांगातान वसा पूण घेवन वसा. कोणाक? पवित्र आत्म्याक. ना तर तुमी बसा, कांय जायना. देखून हांगा जेजू म्हणालो शांती तुमकां अशें म्हणून बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक घेन आसतना वसा नाकात. खंय घरांनी सुवार्ता प्रगट कर. तुजी सुवार्ता आसले स्वार्थ जावंक आसा. देखून आज खालच हांगा रितीर जाली. हांव वयर गेलो ऑफिसाक. एक ईमेल आयला ऑफिस नंबरार.
तिन्ही दिसा आयिल्ली न्ही पादां थंय बरें जालें देवाचें उतर बरें करून दिलें तुमी सपनांनी भावानी दिलें बरें समजालें आनी तुमी सांगिल्लें भावान सांगलें सारकें म्हूण दिसता म्हाका पूण भायर कित्याक ह्यो रिती रिवाज आनी कितें आसात धर्मान केल्यात की देवान केल्यात म्हूण म्हाका सवाल केला हांगा 3 दीस आमी कशें चलोवन वेलें बेस्तार शुक्र शेनवारा त्या भयणीक सारकें म्हूण दिसलें खंय जिवंत जेजू थंय जिवीत म्हणलें कितें आतां तिणें म्हाका सवाल घाला ह्यो रिती कित्याक रिवाज्यो कित्याक ही परत्यान कित्याक करतात ह्या विशयान तिका जाप जाय खंय कसले जाप दितात तुमी कसली जाप ती धर्म पाळटात आमी उतार पाळटा हांगासर तुमकां कितें पाळूंक उलो देवाचें उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सोतांनी उतार जावन आसा दैवीक उतार करता जिवीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सोतांनी उतार जावन आसा दैवीक उतार आता जिवीत उर्जी उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससना उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे देखून आईची शिकवण आयकून तिका जाप मेळटली देखून मनीस पटवून पडला कित्याक पटवून पडला म्हळ्यार तुमकां सांगलां माथ्या वांजेला वसर 22:29 मॅथ्यू 22:29 पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना देखून पटवून पडल्यात देखून ते रिती रिवाज्यो आनी कितें पळय संवसाराच्या आचारान करनासत ऐका जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून कितून पडल्यात पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना कित्याक ते आनीक पटवून पडल्यात आनीक कित्याक उस्तितात पुरतात कुर्सायतात केळायतात आनी कित्याक एकच जाप पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तांकां ना देखून हांगासर आमी पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आपणायल्या देखून एकच दुसरें उतार ना देखून तो हांगा जेजू पळय आनी जिवंत जेजू नाका म्हणटा वसा बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्या जाल्यार तांणी घेवंक ना त्या दीस पवित्र आत्म्याक तांणी घेवंक ना कित्याक तांचो भावार्थ जिवंत जेजू ते आनी थीर जावंक ना तांणी पवित्र आत्मा घेतलो त्या दीस निजाक त्या पवित्र आत्म्यान भरलेले केन्ना जेजू सर्गा सोडून 50 दीस उतरलेल्या उपरांत वय मग पेंतेकोस्ताच्या तोय दीस येतालो हांगा नियाळ करूंक भियेनाका पूण हांगा जाल्यार म्हणटा तुमी भियेल्यात कित्याक दैर दिवचो आत्मो तुमचे सवय दैर दिवच्या आत्म्या भेमोजे धांवडाय बोजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय दैर दिवच्या आत्म्या भेमोजे धांवडाय बोजोवच्या कित्याक शीस भियेल्यात हाका कारण दैर दितलो पवित्र आत्मो तांणी आनी की घेवंक ना कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें जेजूस तांकां सांगता वसा नाकात बापान बसयलेलें देणे तुमकां मेळटा पर्यंत वसा नाकात आपोस्तलांची कृत्या वचवर 1:4 आनी 5 Acts chapter 1 and verse 4 and 5 बापान बसयलेलें तें देणे म्हळ्यार पवित्र आत्मो तुमचेर येता पर्यंत वसा नाकात जेरुजालेमांतून भायर वसा नाका म्हणटा जेजू ऐका एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये जेरुजालेमांतले तांणी भायर सर वसा नाये बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा सै म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली बापान बसयल्ले देणे कोण लुका समांजेला वचो 26:40 लूक चॅप्टर 24 verse 49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे म्हज्या बापायन बसयल्लें तें देणे हांव तुमचेर हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन सर्गींत हांव येवची सकत ती बापान बसयल्लें देणे दैवीक सकत देखून आतां आमी गायले उता देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी उता जावन आसा
दैविक सक उतार करता जिवीत. बापान बसयलेलें देणे म्हणजे सर्गींतान येता ती येवचे ते सक्तेन सक्तेन. तुम्ही बळवंत जायसर तुम्ही बळवंत जायसर तुम्ही शहरांतच रावासय. वा रावाजे वचूनच जायना वचूंक. भे बिरांत कावजेनी कानयोन लज अमर्याद कानयोन हाची ताची बिरांत कानयोन आमकां वचोंक जायना भाव भयण. आज कित्याक सुवार्ता परगट जायना ह्याच कारणा खातीर. ह्याच कारणा खातीर भिरांत कावजेनी आकांत कितें म्हणटात कोण कितें करतात कोण. पण पवित्र आत्म्याचें देणें तुका मेळ्ळ्यार तुका भिरांत ना कावजेनी ना आकांत ना. जेसो सांगात तुका आसा तर कसलेच भिरांत तुका हें म्हाका आमकां आसची ना. देखून जेसो म्हणटा घेया पवित्र आत्म्याक अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली. आतां पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत तुजी पातकां तूं दन रावना भिये नाका आनी कोणाची पातकां पळोवन तुजी येनाय. सारकें का पवित्र आत्मा तुजेर आयला तर तुजी पातकां काणयोन बरो काणयोन तूं जिवंक जायना. ह्या पवित्र आत्मा तुजे थंय आयला जाल्यार तो पवित्र आत्मा हेरांक तांची पातकां दाखोवन दिता. कित्याक तांणी पातकाची ती पातकी जिणी सांडून नवी जिणी तांणी स्विकार करून तितलेंच. तो येतलो तेन्ना आमी वाचता न्ही की जोहांच्या वंजलांत वचवर 16 आनी वळ 11. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 11. नीती फायसला विशान ताच्या पयलींची वळ वास 10. नीती विशान आं पातका विशान कित्याक म्हाका ताणी सत म्हणलो ना. नीती विशान कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवची ना. पळोवची ना ते. नीती फायसला विशान नीती फायसला विशांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर क्यास्तीचें फर्मान पडलां. पळया न्ही गे. देखून पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना सगळें तुमकां दाखोवन दितलो. सत कितें फट कितें काळो कितें उजवाड कितें मोग कितें राग कितें देव कोण देव सारको जिवीत कितें मरण कितें सगळें. ताजे उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां विंसवण आसा. जिविताची विंसवण करताय तर जिवीत तुका राखोन आसा. चोंसाची विसवण करता तर देसवाड तुका राखोन आसा. क्यास्त तुका राखोन आसा. सलवणी तुका राखोन आसा. भिरांत तुका राखोन आसा. देखून आज तुजे मुखार म्हणजे मुखार आमच्या मुखार हर एकल्या मुखार आसा भाव भयणी. देखून घेया पवित्र आत्म्याक म्हणटा जेजू तांकां म्हणटा कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली. कोणाची पातकां तुमी बक्षिनात म्हणटाना आतां आमी बक्षुंचे न्ही. हांगासर आमी देवाची उतर दितना तुका ह्या म्हाका आमकां आमच्या बऱ्या ह्या वायटाची कितें जाता जिविताची जिणेची समजणी मेळटा. वय मू आमी वायट केलां गी बरें केलां गी वय मू नियाळ करूंक वय की न्ही. तुज्या जिविताचो जिणेचो विमारसो करूंक अवकाश मेळटा वय की न्ही. तेदा आतां आमी म्हणयत सुकला जेजू सुकला हांव कळेंस सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला हांव कळेंस सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ. आनी त्या दाळा पळयांनी गी तूं तुजें पाताक दाबी बरी वळखताना तुजीं पातकां बॉक्सातात. आनी देवाचें उतर दितले तूं देवाचें उतर स्विकार करतना जेजूक तूं तुजो स्वामी म्हूण वळखताना तुजीं पातकां कोणूच लेखाक धरिनात. रक्ता बरी तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी धवी जातात. रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातात. इजायासाच्या बुकांत वचवर 1:18. आयजाया चॅप्टर 1 and verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी धवी जातली. कितली तांबडी आसून ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. कापसा बरी धवी जातली हिमा बरी धवी जातली. पवित्र आत्म्याक तुका पातकी म्हणटा रायना. तुजी पातकां तुका दाखोवन दिता आनी तुज्या पातकांतल्यान तुका भायर येवंक तुका वाट उक्ती करता. आमकां पातकी म्हण थारावंक तूं पातकी रे तूं घातकी रे तूं असो रे तूं तसो रे म्हणून सांगूंक जेजू संवसाराक येवंक ना. बदलाक पातकां तावन सोडका देवंक संवसाराक
पातकां थावन सोडका देव संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया हालेलुया देखून हांगा वस्ते रेतर कर्ण 5 दीस वस्ते रेतर जाल्ल्या उपरांत तुमकांच कळटा कितले तुमी हाळू जाल्यात कितले तुमी नवी जाल्यात कितले तुमी शुद्ध जाल्यात कितले तुमी भगेवन जाल्यात कितले तुमी पवित्र जाल्यात हा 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 कोणी तुमच्या पातकाचे लेखी सारल्या हांगा आं ना कारी तुमची पातकां ताज्या मुखार वळखूंक आनी त्या पातकी जिवीत साणूंक तुमकां हांगा आमी अवकाश करून दिता ना कुमसार ना कावन्सिलींग ना कोणाले सांगोचें म्हणली भिरांत कुमसारा गेल्यार अर्दें सांगून अर्दें लिपोवचें हें गरज ना हांगा आसा बदला जेजू मुखार हांव पातकी ओड पातकी कळो कांजी येवचो हांव पातकी ओड पातकी काळो कांजी येवचो ते ह्या जाग्यार मात एका जाग्यार तुमकां कसलेच भिरांत नासतना कावजेनी नासतना लज अमर्याद नासतना संपूर्ण ताणें जेजू मुखार तुमी कितें करियेत तुमकांच तुमी उक्तें करियेत जेजू मुखार हेरा मुखार न्ही पूण जाल्यार थोडीं आसात देवाचे उतार आयकून ना म्हाका फाटली जिनी नाका म्हणून हांगा हेरा मुखारी उक्त्यान सांगतात हांगा सांगा म्हण सांगाना आमी पूण जाल्यार धैर्य घेवन उक्त्यान सांगतात आनी नितळ जातात जेचे खरेशीच कोणाचें पाताक धरन रावनात रावूंक नजो पूण कोणी पातकी देवाचें उतर दिल्ल्या उपरांत ते पातकांत जियेता जाल्यार तांकां जुवां बाप्तिस्ता बरी आग्याच्या पिलानो म्हणून उलो करूंक या तुमी तुमचे पातकी जिनी सांडिनात जाल्यार तुमी नास जावन वेतल्यात जेजून म्हणून न्हय जेजून सांगू ना गे तुमची पातकी जिनी बदला ना जाल्यार तुमी त्या आशिल्लो हें ते पळय कितें ती तोर कोसलोन पडलेले ते पातकी म्हणून ते मेरोंक नात तुमी तुमची पातकी जिनी बदली ना जाल्यार तुमी तांचे बरीच जेजून म्हणून न्हय वॉर्निंग वॉर्निंग वॉर्न खावंक न्ही वॉर्न खावंक मागीर जेवणा उपरांत पण हांगासर वॉर्निंग इन द मॉर्निंग तेंचो जेजून सांगलें कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतले जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षशिनात पूण आज येंत उतार सकाळीं काल तुमी वचून कुमसार जाय एक व्हिडिओ म्हाका कोणी धाडला तुका पाद्र्या म्हणटा कुमसार पाद्र्या पान जावचें न्ही कुमसार तुमी जावचें तुमी जावचें जाल्यार पाद्र्या पाड कित्याक जायचें जेजू कडेन जावंक जायना गे वय मग सोमा सांगचें पूण कुमसार जावचें पाद्र्या पान गे तुवें आनी हांवें आमी तर पाद्र्या पाड्यार जायचें म्हण आसा कुमसार जायचें कोणाचें कुंभसारा कुमसार कॉन्फेशन कोणा कडेन जुवांचें पयल्या पत्रा वचवर 1 वर्स 8 आनी 9 सांगता 1 John chapter 1 and verse 8 and 9 जुवांच्या पयल्या पत्रा वचवर 1 8 आनी 9 आमचें थंय पातक ना म्हण आमचें थंय पाताक ना म्हणटा हांव तर आमी म्हणून जाल्यार आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता आमकांच आमी फटयता हांव तवळ आमचें थंय सत ना म्हण सत जालें म्हण ना म्हण जालें पूण आतां आयका पूण आमची पातकां आमी तूं आनी वळखून हांव जाल्यार आमची पातकां देवा मुखार वळखोन जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून दाविद्रान पाता केल्या उपरांत कोणा कडेन काकलूत मागले कीर्तन 50 आनी 1 वळी 1 2 दाविद्रान येद्या व्हडलें पाता करन कोणा कडेन काकलूत मागले कीर्तन 51 वर्स 1 and 2 काकलूत म्हजी कर देवा देवा म्हजी काकलूत कर देवा देवा कडेन काकलूत मागली आनी तुज्या थीर मोगान म्हजी काकलूत कर तो आपणाचें पाताक वळखता मुखेली वळायका तुजे व्हड दयाळायेन अपराध म्हजे पुसून काड अपराध म्हजे पातकां म्हजी खंयच्या कांतारांत आसा न्ही पातकां म्हजी आयच्यान सांडटा कोण वय मू कोणाक सांगता तुमी ताका सांगा ताका दिल्ली बस पाळा वेचीक पुता बरी आमी पयस गेल्ले हांव आतां जेजूस अशें आमी फाटीं आयले हांव आज तावन म्हजी पातकां वळखोन घेता तुमची पातकां तुजे व्हड दयाळायेन नाही फाटीं आतां 1 John chapter 1 verse 8 पूण आमची पातकां आमी वळखून आमची पातकां जाल्यार आमी वळखोन जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव ऐका विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो पाद्र्याब विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो तुमचो विकार विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो पाद्रजेरी न्ही गे कितें बरयलां
विश्वासी आणि नीतिवंत देव विश्वासी आणि नीतिवंत देव आमची पातकां आमची बोगसून भातकां बघसून आमकां सर्व खोट्यापणांतली सर्व खोट्यापणांतले नितळ करतलो. नितळ करतालो. देव आमकां तुमची पातकां वळखा, खाली नांवा खातीर न्ही, खरेंच जिनी बदलून पातकां वळखा, पाश्चात्ताप पावून वळखा. पाश्चात्ताप नासतना खाली मायन सांगले वचरे कुमसार जावन ये रे, जावन आयलो. काजारा पयलीं कुमसारा धाडले, काळून आयल्यात. काजार जाल्ले तुझ्या कामाका बोडयतात, धाडयतात. कांय फरक पडना. पाश्चात्ताप पावून लुकास म्हणजे 15:7 सांगता, पाश्चात्ताप पावचे म्हळ्यार रिपेंटन्स म्हणटा आमी. खरेंच वेचीक पुता बरी कळवळण. हांव तुमकां सांगता लूक 15:7. पश्चातापाची गरज नातल्या पाश्चात्तापाची गरज नातलेल्या नवायनो नीतिवंता नवांनो नीतिवंता प्रास पश्चाताप बघून पाश्चात्ताप बघायचे. हांगा आयल्या उपरांत ह्या पातकी जिणेवर हांवें जायतें वायट केलां, खऱ्या निजा देवाक हांवें अपमान केला, मात्र न्ही ताजो मोग हांवें होगडायला, ताचेर आदार करपा हांवें होगडायल्या. पश्चात्ताप पावाजे त्या वेचीक पुता बरी. वेचीक पूत कसो पश्चात्ताप पावता त्या वसवंत वळ 17 शेकीन ताका बोध बूद आयले आनी कशें पश्चात्ताप पावता तो. आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो आपणा इतल्याक तो म्हणालो, आपल्या इश्टा लागीं ताणें सांगूना, बापाय कडेन सांगूना, हांवें पाताक केलां, म्हाका आतां बारीक कंत लागल्या. आपणा इतल्याक तो म्हणालो. म्हज्या बापायच्या घरांत बापाच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी कावन जेवन आसात, देखून आणि हांव बुकेन मरता. हांव आतांच उठो. आतांच पश्चात्ताप म्हळ्यार तशें हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सशी हांव रावतलो, हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा. देखून तुमी पाश्चात्ताप पावून धांवन येजे न्ही फादर जेरी सरशी, तुमी धांवन येजे बापा सरशी, जेजू सरशी. ही सत्य आमकां कळीत जालां. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसर. सो मा चिंतून कंतार केल्यार तुमकां कळटा, पयस सरूंक सोडनाका, कोणाक पयस वचूंक नाका. आज अशें जायचे भाव भयणी तुज्या आनी म्हजें आमचें चिंता मात्र न्ही बदलाप. तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेची बदलावन जेजू अशें धांवून येवंक आनी सदांच जेजू रावूंक. आनी त्या दाळा मात्र कितें जाता, फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानीक कोणाची पदकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतली, कोणाची पदकां तुमी बक्षूंची नात तीं बक्षूंची नात. उपरांत 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयलेल्या वेळार तांचे सांगाता नातलेलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. आसानीक एकलो दुबावी ताका पळोवंकूच जाय. दोळ्यांनी पळयल्या शिवाय, हातांनी आपडलेल्या शिवाय न्ही पातकी येना. हांगा सभा जाण आसा जावं पुरो, तुमच्या दोळ्यांनी तुमी तो सोर्या पळयल्या शिवाय. आज बामणेन असर्यान जायचे जाल्यार देवाचे उतर पयलें सतमान दिजे, नाजाल्यार असर्यान जायनात. आमी असर्यान जावंक राखोन आसा, देवाचे उतर आमकां आयकूंक नाका आनी स्विकार करूंक नाका, असर्यान जायनात. आनी असर्यां कळ्ळी दोळ्यांक दिसची असर्यां आनी भावार्थाची असर्यां. तुमकां ल्हानसो दाखलावन दिता. फाटल्या 5 दिसांनी बाबा दिलसानाच्या कुटुंबा सांगता, ताच्या सर कुटुंबाच्या सान्यांक हांव भेट दिवंक गेलो. साबार वर्सां पयलें ताच्या आवयचो बापूय, दिलसाच्या आवयचो बापूय साबार वर्सां पयलें तो एकदम पियोन्याक बली जाल्लो. पियोन्याक इतलो बली जाल्लो की सगळे खुटां त्या पियोन्या वरवीं सत्यानाश जाल्ले. आनी एका पास्टरान पेंतेकोस्त सभेच्या एका पास्टरान देवाचें उतर दिल्ल्या उपरांत तें देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर स्विकार करून ताणें जिणी बदलली. सगळी ताची जिणी बदलली जायते वर्सां पयलें. आनी ताजी जिणी बदललेली पळोवन, कोणें ताका बदलिल्लो तें पळोवन सगळें घराणेंच ताजी आज्याची सर भुरगीं पूत आनी धूव, एकली धूव, ताची जेसांची आवय ते कुटुंब सोडल्यार आनी एक सिस्टर जाल्ली आसा ती सोडल्यार त्या सभेंत ती सांदे जाली. कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं तांचें जिवीत बदललें.
तुका हांवें जायते सांगलां साबेक घट्ट धरून रावचें न्ही पूण साबे वरवीं म्हणल्यार देवाच्या उतरा वरवीं जेजूक तुवें वळख काडल्या वरवीं जेजूक तुवें स्विकार केल्ल्या वरवीं हांवें सांगलां न्ही स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो स्वामी देव म्हज्या घरा स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो रायसरगीस तुमच्या कुटुंबांत पाद्जेरी आयला गे विगार आयला गे काजेतोर आयला गे तो आयला गे वो आयला गे म्हणलें गरजेचें न्ही कोण आयला गी म्हणलें गरजेचें कोण एक ल्हानसो दाखलो तुमकां त्या दीस जेजू तांच्या जिविताक आयलो आज पर्यंत आनी हांव 5 दीस थंय आसलो ना संवसारी रितीन खंयचें कार्य मागण्यांत मात्र आनी एकामेका मेळचे ती एकामेका बसोवन एकामेका उलोवन एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेले जावन एकामेकाच्या गरजांत पावून जियोवचें देखून म्हाका सुरविल्या क्रिस्तांवाचो उडास आयलो भावार्थी सकड सांगाता मेळटाले वय मू मात्र सांगाता जेवताले वय मू हांवें पळयलें थंय आमच्या मंगळुरांत आमच्या कोंकणी समाजांत तें ना भाव भयण कित्याक जेजू आमगेर आनीक येवंक ना जेजू आमच्या कुटुंबांनी आनीक प्रवेश जावंक ना आमच्या कुटुंबाचो सांदो न्ही आमच्या कुटुंबाचो मुखेली ताणें जायचे Jesus should be the head of our family, not the member of our family. आमी सांदे तो मस्ताक कोलोसगरां पहिल्या पत्रांत आवस्वर 1 आनी ओळ 15 तो एक कोलोशियन चॅप्टर 1 and verse 15 तो जायचे मस्ताक ऐका तो सुप्रतिरूप अदृश्य तो देवाचे जेजू जावन सप्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सरसनामध्ये ताचे ते सर्गींची आणि पृथ्वेची ताचे थंय पळया न्ही सर्गींची तशेंच पृथ्वेची दिसतात ती आणि दिसनातली सरसना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली ताजे सगळें एकवट सगळें ताजे आमचे न्ही पदवी ताजी अधिकार ताजो राजवटकी ताजी जायची न्ही कोणाची तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जावन हांगा सभेंत ह्या समाजांत जावन ती तुमच्या कुटुंबांत काम करच्या जाग्यार पदवी ताची राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका क्रे तितून पर्यंत भाव भयण ताका आमी मुखार दवरीचो ताका आमी आमच्या कुटुंबाचो वडील करया ताका आमी आमच्या सभेचो वडील करया ताका आमी आमच्या हर एका संघ संस्थेचो वडील करीच आनी त्या दाळा मात हांव मुखली वळ कितें म्हणटा सरसना जावचे पयल्यान तो आसलो सर वस्तू ताचे मरिफाल अस्तित्वांत आसात तो मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आमी सभेंतले सांदे पवित्र सभेंतले सांदे पण मस्ताक कोण जेजू देखूनच वो तोमास तें बरें वळखना कित्याक ताका पळोवंक जाय जेजूक आपडूंक जाय जेजूक न्ही जाल्यार जेजू कितें म्हणटा ताका 8 दीस उतरले 27 उपरांत 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले तोमासी तांचे सांगाता आसलो दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो हले दारां दांपून आसतना जेजू आयलो खंय एक चावी भोवशे जेजू कडेन आशिल्ली चिंतून पळया आमकां जेजू न्हेजे जाल्यार दार काण भितर हेज्यो न्ही ना गे ताका तुज्या दाराची गरज आसा गे तो सुदार जो असो वांजेला वसवदा व्हड नो सांगता तो सुदार ताका तुज्या दाराची गरज ना चावयेची गरज ना बिगाची गरज ना या तुज्या खंयच्याची गरज ना का जो असो वांजेला वसवदा व्हड नो हांवूच तें दार देखून जेजूक भितर सरोंक खंयच्याय परिस्थितींत खंयच्याय तुज्या गरजांत तुका तुजे थंय येवंक ताका कांय कश्ट ना तूं दारां बंद करून भितर बस तूं आनी कितें कर ताका येवंक जाय जाल्यार तो कसो येता दारां बंदूच आसली न्ही आनी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो देखून वाट तयार करा म्हणटा न्ही आमी करेजमांत आनी आदवेंतांत दोळ्यांक दिसची वाट न्ही
तुझे थंय उंची वाट. आम्ही वाचला न्ही उगडामाच्या बुकांत वचवा 3:20 कळजादारार उबो आसा उमरार तुझ्या राखोन आसा. कळजादारार उबो आसा उमरार तुझ्या. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. दर्शन दी जेजू दर्शन दी जेजू दर्शन दी जेजू. तुमकां दर्शन नाका तुमकां तक्षण दी जेजू तक्षण दी जेजू तक्षण दी जेजू तक्षण दी. आयल्यात एक दीस आजेरी घालूंक आनी तुमकां तक्षणां दिसय. तक्षणां न्ही पयलें दर्शनां जायचे. पळया न्ही हाका तोमासाक दर्शन जावंक ना पूण दर्शन जाल्ल्या उपरांत कितें जाता. पटी 27 तांचे जेजू येवन तांचे मोदे घात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. केन्नाय जेजू येता शांती सोडणे ना मोग सोडणे ना. हे उडास दवरा. जेजूक तुवें आपयल्या तक्षणां तो सगळें घेवन येता. तुमचो बळ सांता क्लॉज क्रिस्मसाक हे पटी कोली पोटली काण घेवन येता. त्या पोटल्यान काही ना. तशें न्ही. जेजूक तुवें आपयलो म्हणटाना जेजूक तुवें स्वागत केला म्हणटाना तो सगळें घेवन येता. शांती घेवन येता संतोष घेवन येता मोग घेवन येता उजवाड घेवन येता सकत घेवन येता जानवाय घेवन येता काकळूत घेवन येता. वय की न्ही ना ना सोडून येता. हो तुमी सारलेल्या उपरांत हो हाडूंक ना म्हणटा तशें वय की तुमी सांगतात पळय कालियातांनी आयिल्ल्या बरी. तो कालियातांनी येताय. परत्यान तो आयलो शांती घेवन आयलो आनी म्हणालो शांती तुमकां. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका बागार सतमान. ह्या फुडा तुमी येतो जाल्यात कोण ना खंयच्याच कडेन बेविश्वासी जायनाकात. विश्वासी जाया. हांवें सांगलां तुमकां कर तुमाका दादोशी कर तुमाका मैपा सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता. विश्वासी म्हळ्यार काले ताजेर तुजो म्हजो आमचो विश्वास आनी कोणाचेर न्ही. कोणाचेर विश्वास केवळ जेजूचेर. इंग्लिशांत वार कडेन काकुलतीचें पिक्चर बरयतात जिजस आय ट्रस्ट इन दी म्हणून घालतात न्ही. खाली ट्रस्ट इन दी म्हणून बरयल्यार जायना. तुजो म्हजो आमचो विश्वास संपूर्ण विश्वास. खंयचें कांतार आसा न्ही होंगे कामयाब होंगे कामयाब होंगे कामयाब हम ओ मन में विश्वास. ओ तुवें बरें येता तुमकां. तो विश्वास दवरल्यार कामयाब. हांगा जेजूचेर विश्वास दवरा होंगे कामयाब. केन्नाय कामयाब. कामयाब म्हळ्यार सक्सेसफूल म्हणजे जैत. कोणाचेर विश्वास दवरल्यार पयन सुरक्षीत पयन संपूर्ण म्हणजे कालें पयनार तुका सुरक्षीत कार्यांत कामांत खंयच्याय ती जैत. देखून आज तो पळय आमकां पळोवचें नाका बदलाक. हांवें सांगलां तुमकां तांणी कालें पळयल्ल्या वरी न्ही तांकां पळोवंक मेळ्ळें न्ही. जेजूक तांणी पळयलो आपडलो आयकलें मात्र स्पर्श केलें वय की न्ही. आमी पळयलें. देखून तूं जेजू कितें म्हणटा मुखार. जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही. देखून सबाज जाण अजापां पळोवंक कशी व्हरतात. म्हाका अजापां नाकात. म्हाका एंत व्हडलें अजाप. एंत व्हडलें अजाप. खंयचें व्हडलें अजाप. सकाळीं येता येताना आमचे बाय शांती बरें करून न्हेसून आयलां. भाऊ अंड्री बरें करून न्हेसून आयल्यान. हांवें सांगलें आज कितें स्पेशल म्हणून. आज म्हज्या जेजूचें पेस्त म्हणालें. काल नातलें गे म्हणून विचारलें हांवें. म्हाका म्हज्या जेजूचें पेस्त काली पेस्त आजी पेस्त फाल्यां पेस्त जेवण नाका आमच्या घरा जेवया आमी. हांगा आयल्यार सांगाता जेवया भिये नाका. म्हळ्यार जेजू सगळें जिवीत तशें भाव भयणी न्हू. आमकां सदां हांगा मेळत जाय हांगा सदां ताका पळय तशें ना. हर एका घडये देखून तूं जेजू म्हणटा पळय नासतना सत मानतले. पळय नासतना सत म्हणटात ते कितले भागी. कितले भागी. देखून आमी चड भागी न्ही गे. आमी पळयलां जेजूक ना. हर एक उतार जावन आसा जेजू.
मोग जावन सगळें जेजूक जावं पुरो आमी मनशां रुपार ताका पळोवंक ना मोगा रुपार आत्ता उडत गायले सृष्टी अरंभातावन आसलेल्या बापा अरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नामान तुका शब्दारो पार तुका ऐकताव मोगारो पार तुका जाणा जाताव सतारो पार तुका आमी मानताव आत्म्यारो पार तुका संसाराचो उजवाड तुंच बापा मनशांचो बापोय तुंच देवा सर्गी सदनी तुंच दनिया पातक्याचो आसरो फळ्यांनी गे ताका पळोवन न्ही स्वता रुपार मोगा रुपार आत्म्या रुपार जिविता रुपार आमी ताका जोडला देखून आमी भागी आनी जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली आसरी आनीक जायतीं आसात ती ह्या पुस्तकान बरोवनात जावं पळय ही 2020 वर्सां पयलींची कितें गजाल पूण आमी जेजूक भेटलेल्या घडयेंत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जाल्लीं जायतीं आसात की ना देखून हांगासर अर्गान दिवंक आमकां अवकाश वय वय गे हांगा येवन मुखार येवन साक्ष दिवंक अवकाश वय की न्ही मात मेळ्ळेल्यांक सांगूंक अवकाश वय की न्ही कसो आसलोय आतां कसो आसाय कोणें कसो तुका केला म्हणून सांगूंक अवकाश वय की न्ही ही जायची साक्ष फाटी येताना काल पोर आमी येताना आमच्या बाबा जेसाची आवयची भयण एकली सिस्टर ती मदर जनरल आशिल्ली तिच्या कॉन्वेंटाक आमी भेट दिली आनी ती सिस्टर म्हाका वळखतात पयलें कितें आमच्या संस्थांत ती संगाता मेळून काम करतात 4 कडेन ते आंध्रात तशें म्हजी वळख तांकां आसली मात्र आमी करचें कामय तिका तांकां कळीत आसलें न्ही फादर तुमी डान्स शिकल्यात म्युजीक शिकल्यात हें पळय सोन कित्याक अशें केलें म्हणून म्हाकाच ती सांगता सक्कड सांगाता मेळून सुमार 10-12 जाणां सांगाता मेळ्ळी आनी म्हजे कडेन उलयतना कित्याक तें पळय तुमी सांडलें हांवें सांगलें तें सक्कड तुमकां एंटरटेन करूंक आज जें कितें हांव करता तें तुमकां एनलायटन करता पयलीं हांव कितें करतलो सगळें डान्स संगीत नाटक स्टेजीचेर कितें हांव करतलो तें सगळें तुमकां कितें करूंक एंटरटेन करूंक पूण आतां हांव कितें करता तुमकां एनलायटन करूंक समजाता तुमकां पयलें तुमकां बरें तमाशे जाताले देखून हे नाटक आनी पळय आसात न्ही ते पळय एंटरटेनमेंट कांय आमी संदेश घरा वरिना पूण हांगासर देवाचें उतर आयकून आमी कितें व्हरता संदेश मात्र संदेशा सवेन जिविताच्या दाताराक आमी आपणायता कोण तो जेजूक देखून जायतीं अजापां जायतीं विस्मितां आसात ती ह्या पुस्तकान बरोवनात नात पूण हांगा बरयलेल्या आसऱ्यांचो शेवट हो जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानीत जाय हें गरजेचें आतां भावार्थाची बुन्याद जावन आसा ही कितें ती भावार्थाची तुज्या हांगा आसलेल्या हर एकल्याच्या भावार्थाची बुन्यादी कित्याक म्हळ्यार ह्याच भावार्थाचेर जेजून कितें म्हळ्यार फाटीं वचता मातेवाच्या वांजेलांत अवसर 16 ओळ 13 मॅथ्यू 16:16 सॉरी मॅथ्यू 16:16 ऐका मातेवाच्या वांजेलांत अवसर 16 ओळ 16 ह्याच भावार्थाचेर बांदल्या पवित्र सभा म्हणटा देवाचें उतर ऐका सिमोन पेद्रोन सीमा पेद्रोन जाप दिली आनी म्हळें तूं क्रिस्त तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत देखून ते तर हांवें केला जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पात्याचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पात्याचो धनी तेन्ना जेजून कितें म्हळें तवळ जेसू पेद्रोक म्हणालो पेद्रूक म्हणालो बागी तू सिमा बागी तू सीमा योनाच्या पुता योनाच्या पुता कित्याक कित्याक हे तुका उगडापे हे केले तुका उगडापें केल्लें कोणेय मनशान मनशांनी न्ही बगार बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान खंयचें उगडापें केलें कितें तें उगडापें केलें तुंस क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हणून उगडापें केल्लें कोणेय मनशान मनशान न्ही बगार बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान बापान हांव तुका सांगता आतां एका तुवें हो भावार्थ उसारलो देखून हे सत तुवें मानून घेतलें देखून हांव तुका सांगता तूं पेद्रू तूं पेद्रू म्हणजे घडप सिमावनी पेद्रू
पेत्रुस तुमगेरे क्लासाने बाय पेत्रुस म्हळ्यार फातोर पात्रोस या पेत्रुस या पेद्रू म्हळ्यार पिटर म्हळ्यार अर्थ पातोर खडाप पेद्रू म्हणजे खडप खडाप आणि ह्या खडपाचेर या खडपाचे म्हळ्यार पेद्रूच्या भावार्थाचेर पेद्रूच्या ह्या भावार्थाचेर देखून आतां पाटी ये जेजुस्सू क्रिस्त कितें ते वाचले ती निमाणी वळ जेजुस्सू ख्रिस्त जेजुस्सू क्रिस्त देवाचो पूत देवाचो पूत म्हणून तुम्ही सत मनीस तुम्ही सत मानदिसय अशें सत म्हणून अशें सत मानल्यार कितें मेळटा ताच्या नावान तुम्ही सासनीक जिवीत जोडीसय ना जाल्यार सासणेक जिवीत ना जेजुस्सू देवाचो पूत जेजुस्सू क्रिस्त जेजुस्सू स्वामी जेजुस्सू सोडवंदा तो एकलोच तुम्ही सत मानतात तर तुम्ही ससान जिवीत जोडटात जो कोण सत मानता जो कोण सत मानता ससान जिवीत जोडता जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता ससान जिवीत कळ्ळें मग जेजुस्सू देवाचो पूत म्हूण कोण सत मानता तो ससान जिवीत जोडटा असा 12 जाण विंगड जाल्यार खाली जेजूक महादन रावल्यात थोडे बापाक महादन रावल्यात आनी थोडे कोणाक आत्म्याक महादन रावल्यात हें गरजेचें भाव भयणीन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान हो संतोष आनी त्या दाळ कितें जाता तुज्या जिवितांत असर्यां वयर असर्यां जातात आयच्या पयल्या वचपन आमी आयकता धर्मताची कृत्यां वसवर 5 आनी वळ 12 तावन 16 एक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 12 to 16 वयर कितें बरयलां कुणा आणि असर्या कोणा आनी असर्यां जेजून केल्ली न्ही जेजूच्या नांवान जाल्ली जेजूक वळख काडल्या वरवीं जेजूक सत मानलेल्या वरवीं कसली खुणा कसली असर्यां जातात आयका आतां आणि धर्मदूतांनी लोकांमध्ये साहित्य कुणा आणि असर्या केली केल्ली कोणें असर्यां धर्मदूतांनी वय मू कोणाच्या नांवान पाटी हे थंयसर आमी वाचता मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17 मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17 धर्मदूतांनी जावं दी कोणें जावं दी करचें असर्यां या खुणा सेवाका वरवीं कुणा जायनात भाव भयणी कोणाच्या नांवान जातात आयका सत म्हणतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली असले असर्यांची पदवी मेळटली म्हजे नावी कोणाचे नावी धर्माचे नावी नाही सभेचे नावी नाही संस्थेचे नावी नाही खंयच्या सेवकाच्या नावी नाही म्हजे नावी ते देवसार सोडयतले जेजूच्या नांवान कालच्या शिकोण्यात सांगलें जेजूचें नांव वर्तें नांव एकच तें नांव अपोस्तलाची कृत्या वसवर 4 वळ 12 कालच्या शिकोण्यात सांगलां एक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 12 कित्याक आमकां सडवून दिवंक तुका शकता म्हाका आमकां हर एकल्या सोडवून दिवंक शकतात आसले दुसरे नाव दुसरें नांवच ना अख्ख्या संवसारान ना खंयसरी ना एकच तें नांव खंयचें तें नांव देखून आज त्या नांवा वरवीं कितें बरें जाता आतां आयका भावार्थी सगळी एक मेळ सावन सलमांच्या मंटपान सांगाता मेळटली लोक तांकां भोवसड मानतलो तरी देखून भावार्थ कोणाचेर हांगा आमी कित्याक सांगाता मेळ्ळ्या कोणाचेर तुमचो भावार्थ आसा देखून जर तर तुमचो भावार्थ जेजूच्या नातूला हांगा सांगाता मेळ्ळा अवकाश आसा पळया न्ही भावार्थ जेजूचेर आसलेल्या वरवीं वो सांगात हर एका शुक्रारा शनिवारा वस्तेरेतरा वेळा मात्रणी तितीन दीस 10 दीस भावार्थांचो मेळ देखून गरजेचें भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर आनी लोक तांकां भोवसड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो आतां तशें जाता सत कळीत आसा लोकांक पूण येवंक भियेतात पर कशें आयिल्लो लोकांक फुल्ल भरिल्लो निमाणे ब्रेस्तार शुक्रार शनिवारा न्ही त्या दीस खंय वसा पूण वचोन एक अवकाश आसा न्ही खंय सरी लितुजेन भाग घे वय की न्ही अवकाश ना त्या काळार लोक भियेतालो भाव म्हणजे ह्या काळार लोक भियेता कांय तुमी चिंता करचे नाका पूण सोम्याचेर सत म्हणतल्या ते भियेनात लोक भियेता पूण सोम्याक सत मानतल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या देखीन तुमी सोम्याक सत मानतल्या मदले कांय भेन नासतना भिरान नासतना कावजेन नासतना सीधा तुमी येतात सोम्याक आयकोंक सोम्याक भेटलेले
सत म्हणतले मदले तुम्ही देखून सोम्याचेर सत म्हणतल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक वावून हाडतलो जावं बरो तुम्ही हांगा पिडेस्तांक वावून हाडची गरज ना आमीच पिडेस्त जावन आमीच पातके जावन आमचेच कितें आसा या आमचे त्याच सवांकान येवन आमी आयल्यार पडू कित्याक म्हळ्यार आतां त्या काळार जेजू फाटलाव करून गेल्ल्या बरी शिसांचो फाटलाव करून गेल्ल्या बरी आतां तशें वेची गरज आसा गे ना सांगाता मेळची गरज जेजूक सतमानची गरज ताका उलो मारची गरज ताजें उतर आयकोन त्या उतराक साक्ष जावची गरज आनी त्या दाळा तुमच्या जिवितांत विजमितां असऱ्यान जातात भाव भयण तक्कट जाता जेजूच्या नांवान खंडीत जाता देखून थोडे पुटी तुम्ही थोडे येतात काले हांगा जातात की म्हणून ना तुझ्या आमच्या जिवितांत जायचे जेजू जापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें खाळो कांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें सोडयलें निवारलें खाळो कांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राख जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राख अजापां विजमितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापां विजमितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको हांव सांगता फाटल्या 27 वर्सांत हर एक घडी अजाप हर एक दीस अजाप हर एका कामां ती अजाप हर एक नाजाल्यार मनशावरी करूंक जायना भाव भयण असाध्य ही करपा वो काल म्हणटात मोग वो उसवाड ही सकत ही जनवाय अशें काम करून खंडीत मनशावरी जायना आमी थकता पूण तुमी पुरो काली पिडा गुण जाल्यार अजाप ना आमकां आत्मे नितळ जाल्लें पळयल्लें तें अजाप जेजूक साक्ष जाल्लें हें पळयल्लें अजाप आमी जेजूक तुमी वळखताले जेजूच सोमी म्हूण स्विकार केल्लें पळोवचें तें व्हरतें अजाप भावार्थाची अजापा ह्या जाग्यार घडटात भावार्थाची अजापा आनी ती वाडाचे सडाचे आनी की आमकां पळोवंक मेळ्ळा अशें आनी निमाणे आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपणी तांच्या मदल्या थोड्यांचेर पडो म्हणून कित्याक पेद्रूची सावळी पेद्रू कोणा समेत एकवटला हें जायचें हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां वचून 11 वळी 1 कोरिंथीयन चॅप्टर 11 वर्स 1 म्हजो तुमी फाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्ताचो फाटलाव करता म्हणटा सांब पावलो हें गरजेचें कोणाची सावळी पडूल्या तशें कांय जायना क्रिस्ताची सावळी तुवें जायचे क्रिस्ताची सावळी तूं क्रिस्ताची सावळी जाता ना त्या सावळ्यांत अजापण जातात ऐक देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता कसो हांव क्रिस्ताचो फाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा हांगा पेद्रूची सावळी पडत म्हण कित्याक पेद्रू कोणाक प्रगट करता कोणाक महिमा दिता सांगा जेजूक देखून ताची सावळी पडल्यार पुरो म्हणून पळया न्ही भावार्थ जेजूचेर कित्याक वो शिस्त जेजू एकवटला देखून वो ही समाज जेजू एकवटला देखून हांचे सांगता बसून हांवें मागणें केल्यार म्हाका खंडीत बरें जाता वो भावार्थ हांगा जायते बरें सांगलां हांगा खरेंच जायत्यान उक्तां गेलां हांगा आसा भावार्थाचो मेळ हांगा एकामेकाक कितें म्हणटात एकामेकाच्या गरजां खातीर मागतात उक्त्यान मागना जाल्यार हांगा आसल्या पैकी आतां म्हळ्यार पयलीं आमी एक वर दनपराचें मागताले न्ही मागीर तुमकां आराधन जाय तें आराधन मागीर आमी हाजेर घालचें म्हणल्यार उपरांत तें शुटींग करूंक जायना म्हणल्या खातीर हें केलां पूण खुशी व्हरता जाल्यार आमी परत्यान एक दीस काल्याकच दवरयत काली एक दीस आराधनाक दवरयत म्हळ्यार मागणें कित्याक भावार्थाचो मेळ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ सांगता मेळटाना एकल्याचो भावार्थ घट की सगळ्यांचो भावार्थ एक जाताना घट पळया न्ही त्या वेळा सावळी पडल्यार पुरो लोक बरो जातालो जेरुसलेमे बोवारींच्या शहरांचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी देवसराचे उपाद्र भोगतेल्यांक घेवन हारी हारींनी थंय जमो जातालो आनी सक्कडी बरी जातली सक्कडी बरी जातली हांगा येवन तुमी आतां काली एका गरजे खातीर नाका कूड प्राण आत्मो निर्दोश सांबाळलेलो आसूंक जाय देखून ताका वस्ते रेत्र वेळार तुमकां कळटा कशें आमी हळू जाता कशें आमचो जीव नितळ जाता कशें आमचें आत्मय नितळ जाता हांगा तुमकां कळटा कित्याक तुमी जाणा इन्नरी लिंगांत आमकां कितें नितळ जाता जीव नितळ जाता म्हळ्यार जिवाची अस्कत काय भेंगी बिरांगी कावजेनी आकांगी उणेपणगी अस्कत काय गी अवमर्याद गी कितें तुज्या कानगेवन बसलाय आनी निमाण्या दिसा आत्म्याची गटाय मग आत्म्या कितें पुरा वायट रावलें अटकळ रावल्यो अडचण्यो रावल्यो पुराय डिलिव्हरन्सांच पयस जाता न्ही नागी आनी ताका तुमकां निमाणें हाळू जायना नितळ जाल्ल्या उपरांत तुमकां संतोश बगाना
आपशेंत कुरपा भितर येताना आनी सत तूं मानून घेताना भवार्थाक तूं साक्ष जाताना कुडीच्यो सर असकत काय ह्या कुडीक लागल्यो सर पिडाय तुजे तोंड पयस वेतात पण लोकांक सोंसणी कांय ना तितलेंच पळय आमी कितले तेंपा जावन आसले आमी पिडा आयल्या मदें मदें आयल्या वय उरल्या गे रावल्या गे गेल्या गे ना आं कशी गेल्या जेजूक सत मानलेल्या वरें ताजे उतार स्विकार केलेल्या वरें देखून सो आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकता उडा म्हणच्या बुकांत वाचवर 1 आनी वळ 9 तावन आयका 19 वाचून काड क्रिस्ताचें दर्शन वयर बरयलां क्रिस्ताचें दर्शन तुका आनी म्हाका आमकां जायचें कोणाचें दर्शन जेजूचें दर्शन न्ही क्रिस्ताचें दर्शन आतां जेजू कोण क्रिस्त कोण जेजू कोण क्रिस्त कोण तेका बाळाक जल्म दितले ताका जेजू म्हणून क्रिस्त म्हणून नांव दवरूंक ना ताका मनशा सैमार ताका जल्म मारल्या ताका जेजू म्हणून नांव दवरलें पूण तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा क्रिस्त जाल्लो केदाळा ना जेन्ना बापान ताज्या पवित्र आत्म्या मारिपा ताका त्या लायलो मागलो अभिषेक केलो तेन्ना तो जालो क्रिस्त आतां जेजू क्रिस्त मागलो कोण मागलो कोणाक जेरीक न्ही जेजूक अभिषेक केल्लो कोणाक जेजू वय मू लुका संवंजेला वचवा 4 आनी वळ 18 जेजूच म्हणटा हांव म्हणना जेजूच म्हणटा तो क्रिस्त जाल्लो केदाळ आयका देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा ते दाळा पवित्र ताजे देवान आयलेल्या वेळार देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा कित्याक कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ते लावचें म्हळ्यार तशें आतां सामुएलान दाविदाक ते लायलो वय मू ते लायतना कितें जालें सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत वचवा 16 वळ 13 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 13 जेन्ना सामुएलेन दाविदाक ते लायलो सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावा मदें मागलो आणि त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो ते लायलो म्हळ्यार अर्थ तो अभिषेक जालो अभिषेक मागलो पवित्र आत्म्यान भरलोलो आनी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत तुमचो पेद्रून कितें म्हळें तूं जेजू म्हळें गी खंय तरी पेद्रून तूं जेजू म्हणलें आसा खंयच्या शेसान तूं जेजू म्हणलें आसा बदलाक क्रिस्त दिव्या देवाचो पूत पळया न्ही देखून हांवें सांगलें वानीन जिजस म्हूण घालूं ना वानीन आनी तो अर्थ आसा ते लायिल्ल्या मागलेल्या अभिषेक्त जाल्ल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सक्तेन भरलेल्या जेजू सवें तुजो म्हजो आमचो एकवट क्रिस्ताचें दर्शन आनी कसलें दर्शन हांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्त सोवें तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेन आनी सोंसणेकायेन तुमचो सहभागी क्रिस्त तुजो सोमी जाताना चडोवन जाताना खंयच्याय कश्टांत ताच्या कश्टां समेत सहभागी देखून तो जेजूक वळख काडल्या उपरांत कश्ट येताना पुरपुरोंक ना पिडा आयल्या पुरपुरोंक ना कालच्या रितीन तांकां एका भावान मागलें हांगा सकाळच्या वेळार तर मस्त रितीर केल्ली वस्त रितीर केल्या उपरांत नानांतर कश्ट नानांतर हिंसा नानांतर तर दुसवाणी दुसऱ्यांदा आयको मेळटा आसा गी ना आयकोंक आसा गी ना म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत माते वस वांजेल अवस्वर 5 वळ 11 आनी 12 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11 12 म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्व तरांची तुमचे विशयान घडपाक तुमचेर आड उलयतना ते आयकोंक मेळ्ळा जाल्यार तुमी कितले बागी पळया न्ही बाबा अर्थार तुका समजना ते रितीर केल्या उपरांत हें दुसऱ्यांत आयकोंक म्हणल्यार आमी बागीत पूण आमी सोंसणीकाय ह्या संकश्टांत आमी सोंसणीक जावंक आसा देखून तुजो हांव कितें म्हणटा तुमचे सवें हांव वांटेली जालो तुमच्या सोंसणीकायेंत हांव वांटेली जालो तुमच्या संकश्टांत तुमच्या राजवटकेंत हांव वांटेली जालो देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पातमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो तो पिकनिकाक वचो ना पाटमोसाक ताका कैदी करून व्हेल्लो जुवांक जेच्या शिसाक पाटमोस म्हणल्या त्या आयलँडाक द्वीपाक तो पिकनिकाक वचो ना ताका गडी पार केल्लो क्रिस्ता खातीर देखून तो विंगड जाला समाजांत संस्थेंत वय मू संवसारांत वय गी न्ही कोणा खातीर
हांवें आनी तुवें आमी विंगड जाल्ल्यान कांय उणें ना भियेनाका आमकां विंगड जावंक आसा ताका तुका आनी म्हाका आमकां विसरून काण वेगळें दवरलेलें आसा तेन्ना तुमी चिंचे नाका अयो तांचे ताणें मी पयस गेल्या आमचे तावन ती पयस गेल्यान तें गरजेचें न्ही पूण क्रिस्तांव आसलेल्या सो आमचो एकवट आसा की ना हां हें कुटुंब आमकां देवान फाव केला की ना आमच्या कुटुंबाच्यांनी आमकां सोडल्या रे सांडल्या रे वय मू कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना कोणें पोटयल्या रे आमकां पोटोसो ना बगर ताना ताचे सोवे जियेतेल्या दूख नासतना सासनाच्या ताचे सोवे जियेतेल्या खंत दूख नासतना सासनाच्या कोणा सवेन जिवंक आमकां भाग नातल्यार वडणी कोणा सवेन जिवंक आमकां भाग आसा ससनाक तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां आसा देखून तुमी तुमचो कितें म्हणटा बरो सोसायटी नाकात सोम्याच्या दिसा प्रत्येक आत्म म्हजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका तूं आयकलो खरेंच सोम्याक समर्पीत जालाय तर तुका हर एका घडये तो ताळो तुका आयकोंक मेळटा उडोवली काल दिसता त्या बाबान साक्ष दिताना न्ही रॉबर्टान एक ताळो म्हाका आयकलो ताळो आयकलो अशें व्हडल्यान उलयचें म्हणना तुज्या मतींत तक्षण येता एक कितें म्हणटात एक जानवाय जावन येता एक सुचन जावन येता एक सलाह जावन येता एक वाट उक्ती जाता आतां साबार पोटी तुमचे कडेन जेजू उलयता की ना त्या दाळ एक संदेश येता त्याच घडये तुज्या मतीन ते संदेश तो जळकाशें करता हांवें सांगलां न्ही दुखाच्या वांजेलांत वचो 12:12 त्या घडये तुमी कितें उलयचे कशें उलयचे खंत करिनाका चिंता करिनाकात पवित्र आत्मो तुमकां कळयतलो म्हणटा लूक 12:12 तुम्ही कितें म्हणास तुमी कितें म्हणाजे ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो वय सवारपुटी आमी पुराय तयार करून येता त्या दाळा देव म्हणटा तुवें तयार केला आसा न्ही वचू तुवें बरोवन हाडलाय न्ही वास तशें जाता पूण ताका उलोवंक तूं सोडटाना हांवें तुमकां सांगलां तो तुज्या मोतींत आपशंत घालून वता वय कितें पळया तुमी तेगे काल हांगा आयकल्यान हांगा मागणी करतना हांगासर आमकां सतान आनी आत्म्यान मागोवंक आमकां देवान शिकयलें हांगासर सतान आनी आत्म्यान मागोवंक वय की न्ही हांगा आमी मागतना बुकान येवन मागता न्ही कशें मागता उबे रावन दोळे धांपल्यार पुरो वय की न्ही आत्मोन्स तुजे कडेन आस्कारता सुस्कार म्हळा न्ही हांवें तुमकां रोमाकारां पयल्या पत्र 8:20 रोमन्स चॅप्टर 8:26 तुज्या आस्कत्या वेळार तो आत्मो तुका कितें करता कशें उलयचें कशें मागास तुका पळय बळ दिता तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा आमच्या अस्कत्यान आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें कितें मागचें कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्का शासे आमी उबे रावल्या तशेंच उबे रावता आमी तुमी वय की न्ही पळया काल बाबा हांगा रॉबर्टान सांगलें साक्ष दिवंक आमकां वयरूंक तुमकां भिरांत ना जर तर पवित्र आत्मा तुमकां सांगता वस ये आनी पळय उबे राव मागीर हांवें हांगा बोडोवनूच रावचें वॉर्निंग दिवनूच रावचें पुरो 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 या म्हणून मागीर न्ही ते समज उंती या म्हणचे मागीर न्ही म्हळ्यार तशें भाव भयण तुज्या सक्तेन न्ही साबारपटी आमी चिंता आमच्या सक्तेन आमच्या तूं करपी म्हणना पवित्र आत्मा आमकां बळ दिता देखून तो म्हणटलो तुका दिसता तें एक पुस्तकान बरय आनी ते 7 पवित्र सभांक म्हणजे एफेसाक स्मिर्नाक पेर्गामाक तियातिराक सार्दिसाक पिलादेल्पियाक आनी लामोदिसियाक धाडदी परचें एका शिकवण्यात हांवें सांगलें न्ही येन्स कोणी वॉट्सॅपाचेर हें कर फोटो काडून म्हाका धाडला 7 पवित्र सभा आसात फादर हांव खंयच्या सभेंत आसा म्हूण म्हाका विचारता वय परच्या हप्त्यांत एकल्यान म्हाका आजूच फोटो काडून वॉट्सॅपाचेर धाडला 7 पवित्र सभांक बरयल्यात आमी खंयच्या पवित्र सभेंत आसा हांव फादर म्हणून ते हांवें ताका जाप दिली ह्यो पवित्र सभा खाली सुचान मात्र मागीर आमकां निमाणें आयकोंक मेळटलें ती नेकेत्रां कोण आनी ते 7 दिवे कोण म्हणून एक सुचना आसा मागीर पण ह्या भावाक हांवें सांगलें तूं खंयच्या पवित्र सभेंत आसाय म्हण तुका
तुकाच विचारीचं देखून 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 ह्या पवित्र सभेन तूं आसाय की म्हणलें पयलें पळय म्हळें हांवें ताका कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1:1 जेजू सवें पवित्र जाल्ली मात खरी पवित्र सभा म्हणटा देवाचें उतर ऐका कोण पवित्र जाल्यांत जेजू सवें ऐका देवाच्या कुशेप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचो धर्मदूत जावं आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवें पवित्र जाल्ल्या हा तूं जेजू सवें पवित्र जावंक ना जाल्यार खंयच्याय पवित्र सभेंत तूं नाय आनी जेजू सवें पवित्र जाल्ल्यान खंयच्या सभेंत आसा खंयच्या संस्थांत धर्मांत आसा म्हणलें गरजेचें न्ही एम आय इन क्रायस्ट हांव क्रिस्ता थंय आसा गी म्हणलें हांव क्रिस्ताचो गी म्हणलें क्रिस्ताच्या कुडी समें हांव एकवटलां गी म्हणलें मस्ताक म्हणलें जेजू सवें हांव एकवटलां गी म्हणलें त्या दाखयलें सवें फांटो एकवटलेल्या बरी जेजू सवें हांव एकवटलां गी म्हणलें चड गरजेचें देखून आतां फाटीं खंयची पवित्र सभा म्हण तें पळोवन वचनाकात जेजूक तूं चिटकोन आसा गी जेजूच्या एकवटांत आसाय गी म्हणलें तुका आसता विचार आनी कोणाचो ताळो म्हज्या लागीं उलयता पळया म्हण हांव फाटीं उलोव तेदना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटोण्यो ह्यो दिसल्यो 7 दिवटोण्या 7 पवित्र सभेक एक सूचन त्या दिवटोण्या मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो दर्शन क्रिस्ताचें दर्शन म्हणून वयर बरयलां वय मू आतां मनशा पोता बरी दिसलो कोण तो मनीस जाल्लो जेजूस ताका दिसलो तो पांयांक गोळ दगलो न्हेसल्लो आनी ताच्या हरत्या बोवारी भांगाराचो पाटो बांदिल्लो ताच्या माथ्याचे केस धवे लोवे बरी आनी हिमा बरी धवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परसळतले येस थंयसर ताबोर गुड्यार पेद्रू जुआंव आनी जाकोबांनी ಎಂತ दृश्य पळयलें गी ना हांगवसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत हांगवसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवें जालें नेसन ताचे घरां प्रासून नितळ धवें जालें नेसन ताचे क्रिस्ताचें दर्शन कशें तें ताबोर गुड्यार ह्या तेगांक पळोवंक मेळ्ळें आतां दर्शनांत जुआंव कुजेच्या शिसाकी तेंच पळोवंक मेळटा आनी ताचे पांय फुटाक घालून काडलेले पितुळे बरी तळतळतले आनी ताचो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी गाजतलो आपल्या उजव्या हातान ताणें 7 नेकेत्रां 7 धरिल्लीं नेकेत्रां आतां ही नेकेत्रां कितें म्हणलें आमकां बेगीन कळटलें 7 नेकेत्रां ताणें धरिल्लीं ताच्या तोंडांतल्यान पासलेली 2 दारीची एक तलवार भायर ती सरतली 2 दारीची तलवार कितें जावन आसा देवाचें हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत वचो 4:12 सांगता न्ही 2 दारींची तलवार आनी कितें न्ही देवाचें उद्धार ताच्या तोंडांतल्यान 2 दारींची तलवार तळतळतली ऐका देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें खरें पाजले 2 दारीचे तलवारी 2 दारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक सकतात देखून आसले पळया न्ही उगडा म्हणसो बूक अर्थ करूंक बारीक कश्ट म्हणटात ना उरलें सतां मिस्तर गुट तुका उगडा पेन जाल्यार जेजू विशांत ताच्या राजवटके विशांत ताचे पदवे विशांत आज कित्याक लोकांक हें समजना जेजू क्रिस्त तुजो राय म्हूण स्विकार कर आनी ताच्या पदवे काल तुमची मुखार आनी ताचे मुखामोळ दोनपराच्या सुर्या बरी परसळतले पळया न्ही गे हांव एका कंत्रांत घातला न्ही सुर्या प्रासड परसळीत बंगारा प्रासड मोलादीक मोतयां प्रासड सदां काळ बालसो वय गे जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हाका मोगासो आतां गायन करूंक वेळ ना निमाणें मागीर 17 ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवर म्हळें भिये नाका हांव आरंभ आनी अंत पळया तस्सो आरंभ तस्सो अंत तस्सो पयलो तस्सो निमाणो तस्सो आल्फा तस्सो ओमेगा तस्सो सत वाट आनी जिवीत तस्सो एकलोच ह्या विशयान गुणायन कितलीं कांतारां आसात स्वामी जेजू तस्सो काल आज तस्सो सदां काळ तस्सो आतां आल्फा आनी ओमेगा तस्सो आरंभ आनी अंत तो स्वामी जेजू तस्सो काल आज तस्सो सदां काळ तस्सो खरी वळख जेजू ताका दिता जुआंवको देखून तो सगळें बरोवन घालता तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्था खातीर ऐक हांव सुतो जिवंत एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदांकाल हांव जियेता मेल्लो पूण आतां ते तुमकां मेल्लो दय दिता की जीव आसलो दय दिता हांवें सांगलां तुमकां मेल्लो जाय की जीव आसलो जाय
संवसारांत असल्या आनी मेल्लोच जाय पुरलोच जाय उमकाळचोच जाय तुका आनी म्हाका आमकां हा जिवंत आसलो जाय पळय आनी जिवंत जेजूक वळखा जिवंत जेजूक स्विकार करा जिवंत जेजूक परगट करा आनी त्या दाळ कितें आतां मोरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकाचेर म्हाका अधिकार आसा देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो त्यो आतां निमाणे का हे 7 दिवे कितें 7 नखेत्रां कितें 20व्या वळेन आमकां सारकी जाप मेळटा तुवें म्हज्या उजव्या हातान पळयल्ल्या 7 नखेत्रांचो आनी भांगाराच्या 7 दिवटोण्यांचो गुपीत अर्थ हो जेजूस तो अर्थ सांगता कितें तो अर्थ 7 नखेत्रां म्हळ्यार 7 पवित्र सभांचे पालक देवदूत पालाक देवदूत आनी 7 दिवटोण्यो म्हळ्यार देवटोण्यो म्हळ्यार त्यो 7 सभा देखून हर एक सभा सोलोन व्हरूंक एक पालाक आसा देवदूत देवदूत देवान धाडलेलो देवदूत देखून आमी खंयसर चर्च म्हळ्यार बिल्डींग न्ही चर्च म्हळ्यार खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे बेसावांनी हो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे देखून हांवें सांगलां चर्च म्हळ्यार CHUR आनी CH म्हळ्यार चर्च वय मू CH म्हळ्यार कोण क्रायस्ट UR म्हळ्यार कोण तूं परतून CH म्हळ्यार कोण क्रायस्ट क्रायस्ट ऑन इदर सायड यू आर इन द सेंटर मेक्स यू चर्च म्हळ्यार उजव्याकी जेजू दाव्याकी जेजू या क्रिस्त म्हण येत उजव्याकी म्हजो जेजू क्रिस्त दाव्याकी म्हजो जेजू क्रिस्त ताज्या मोदेगात हांव जाता एक चर्च म्हळ्यार खरी सभा पवित्र सभा देखून ताणें सांगलें कोण पवित्र सभा जेजू सोवे पवित्र जाल्ली जावन आसात पवित्र सभा देखून हर एकलो तुमी जेजू सोवे पवित्र जाल्यात वय तर तूं जावन आसाय एक पवित्र सभा आनी ह्या पवित्र सभेक एक पालाक देवदूत आसा देवान हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1:14 सांगता देवदूत म्हळ्यार कोण देवदूत म्हळ्यार कोण देवाचे दूत म्हळ्यार कोण ऐका तर सगळे दूत देवाचे सेवक ते देवाचे सेवक न्ही बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडिल्ले न्ही तुजो आनी म्हजो देव दूत एकलो आसा पालाक ही पवित्र सभा सांबाळूंक देवा नमी येतलो एकलो देवदूत आसा देखून भाव भयणीनो केन्नाय हांवें तुमकां सांगचें कित्याक हें सत तुका म्हाका आमकां दिसना तुवें पळयलें देखून तूं सत मानताय पळय नासतना सत मानतलें ती कितलीं भाग्य देवाचें उतर आयकून हें सत माना तुमी वेताना पाटी येताना खंय गेल्यार हें देवान धाडलेलें दूत तुमकां सांगात दिवन आसात राखण बडवो देवा गेले बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलां तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राखण सांबाळ चलय आमेन हेस देवदूत तुका आनी म्हाका जेजू पवित्र जाल्ल्या हर एकल्याक सांबाळून दित मात न्ही संपूर्ण तरान जेजूक महिमा दिवंक मात्र न्ही जेवच्या एकवटांत आसून ताचे सगळें जीवन ससनाच्या जिविताक आमकांय ते वसूंक तें भाग फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगाते बर डालते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगाते बर डालते हैं अर्पण मुझे म्हज्या
भावानो आणि बहिण्यानो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलच जाऊ म्हणून तुम्ही मागात ये तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमे आमच्या निके पोइत सभेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घे सर्गीच्या भाऊ मोगळ बापा खरेंच तुझ्या उतार आम्ही मानून घेता आणि तुझं पोत जेजू ख्रिस्त त्याला आयलो मागलेलो अभिषेक जालेलो आमचो समी सोडवून दार मुवळ कोण ताच्या एक वोटान जिवंक आमी कशी वर्ताव देखून हें सत मानून घेवन सदांच तुका मानवांचे जिवीत जिवंक तुजी कृपा आदार आशिर्वाद तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्परातैवो भाता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व काळेन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळे रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलो पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भोगता सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा करोस तो पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षान मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें आनी तुमी म्हज्या उगडासा करा भावार्थ सगट परगट जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापाजीच्या मोरणासान ताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता हो जीवित सोड सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून दामोळ काल्या बावट स्वयं सोय बावट गट कतेर कर त्या एकवटान आमी जय शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव आमरे देवाची मे सांगाती बगेन दंदोतान सर्व काळी तुका मनवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जे सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेले ते प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पापां भोगोस आनी आमकां कुताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परास सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सतनच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सर तरच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक गिरेस्काच्या आशांतले सर तरच्या मारेकार कस्तीच्या पिडे शिडेंतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्त जेणे बरोबर शानत रेखतेलांक आमकां तुज्या उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सोमी जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोणान सांबाळ तुजे त्या राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं एका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कास्ताडिना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकीन वकात तें जावं पळय जेजू देवाचे ती शिळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन Gesù mozo somi Gesù mozo dani Gesù mozo somi Gesù mozo dani Mog dillo jiv dillo सदाच मोजो पावस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदाच मोजो पावस केल्लो एकलोच मोजो सोमी एकलोच मोजो सोमी मोजो जेजू मोजो जेजू मोजो जेजू मोजो जेजू मोजो सोमी मोजो सोमी मोजो सोमी मोजो सोमी Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Somi, Mozo Somi, Mozo Somi, Mozo Somi. प्रार्थुया मोगाळा बापा हर एक सत हर एक गोट हर एक मिस्त तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां कळीत केलें आसता हें सत आज आमी मानून घेता आनी जिवंत जेजू सो आमचें जिवीत जिवंक आमी कशें व्हरता देखून केदींक दुबाव नासतना तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी तुज्या पुता जेजू करो मोग करून ताजो पाटलाव करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या जेवणाचेर जेवण तयार करून हाडिल्ल्या मॅक्स केटरसांचेर ह्या जेवणा खातीर प्रत्येक धर्मदारपण दाखयल्या बाबा एंड्रू आनी ताच्या कुटुंबाचेर हांगासर येवन देवाचें उतर आयकून गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार